नमस्कार. आयज सांगोळडा पंचायत एक फॉर्म जावपाची आसली जितून मिनोलेट हे सरपंच जाल्ले आसा आनी हे जाता आसतना आमचो आमदार केदार नाईक हेणें तांकां बरो सपोर्ट करून तांकां सगळे सांगून करून आयज ते सरपंच जाल्ले आसा. आमी जेन्ना जेन्ना ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जावं ह्या विलेजीन जो डेव्हलपमेंट करपाक येता आमकां सगळ्या मेंबरांचो बरो सपोर्ट आसता आनी सगळ्यांच्या सपोर्टान आमी आमचो आमदार जावं जिल्हा पंचायत म्हणून आमकां भरपूर हांगासर काम करपाक मेळटा. कारण पंचायत ही सदांच पॉझिटिव्हली आमच्या बरोबर रावल्या आनी सदांच आमच्या बरोबर आमी काम करता. आमची पयली सरपंच आसली नीता कांदोलकर, हिणें सुद्दां हांगासर बरें काम केल्लें आसा. जेन्ना जेन्ना आमच्या बरोबर रावन जो डेव्हलपमेंट करपाचें सदांच ते आमकां सांगताली हें जावपाक जाय तें जावपाक जाय आनी ते आमी तें केल्लें आसा. आमचो आमदार सुद्दां जें काम करपाक जाय तें काम करीत आसा. पंचायत आपले तरेन आपलें काम करीत आसा. हांव तेजे कडेन मागता जे पयली सरपंच आसली जेणें जें काम केल्लें ह्या गांवा खातीर तशेंच तेणें फुडें अशेंच काम करचें. तशेंच हांव आमचो सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंत हेकाय चडांत चड देव बरें कर म्हणटा. कारण तेणें सुद्दां आमच्या आमदाराक बरो सपोर्ट करून हे सगळें डेव्हलपमेंट करपाचें काम केल्लें आसा तें काम करीत आसा. खुबशीं व्हडलीं व्हडलीं कामां ह्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन कामां जावपाचीं आसा. जावं तो 15 MLD ट्रिटमेंट प्लांट जावं ते पिलेन पंचायत घर जावं गिरी जो सदांच बुट्टी येतालो सदां बुट्टाले तो व्हडले तो प्रोजेक्ट तो आसा. अशें म्हाका दिसता मोर दॅन 100 CR ही कामां तेज्या हातीन हांगा जावपाचीं आसा. हे सगळें केन्ना जाता जेन्ना सगळे पंचायती सगळे मेंबरांचो बरो सपोर्ट मेळटा, लोकांचो बरो सपोर्ट मेळटा तेन्नाच हे सगळीं कामां घडोवंक शकता. ही फुडलीं सुद्दां ज्या ह्या सांगोळडा कामान जी कामां आसा सगळीं आमी कामां करुया. आनी परतून एकदां आमच्या मेलोरेड ताका सरपंच जाला ताका हांव चडांत चड देव बरें करता. सगळे पंच मेंबरांकूय चडांत चड देव बरें करता. कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा. थँक्यू. हांवें म्हाजी टर्म सोंपलो 2.5 वर्सांनी म्हणना फुडें हांवें रेजिग्नेशन दिलें आनी म्हाज्या कलिगाक सरपंच जावपाची संदी दिली आनी आयज ते सरपंच जाल्ले आसा. खरेंच आमदाराकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या गांवांत बरो डेव्हलपमेंट जाता. तशेंच आमचे सीएम सुद्दां आमच्या आमदाराक बीन सपोर्ट करता की डेव्हलपमेंट सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन बरें करपाक. तेन्ना तेंचे हांव सीएमाकूय देव बरें करूं म्हणटा. अशीच आमच्या आमदाराक वयर काडचो आनी तांकां बरे हितूंतल्यान म्हणजे कितें तरी मिनिस्टरी दिवची तांकां अशें म्हणून हांव मागता. आनी आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन बरें डेव्हलप जावचें आनी अशें म्हणून हांव म्हजी दोन सोंपयता. आयज सगळ्यांतून पयलीं मिनोलेट एक नवीन सरपंच आमच्या सांगोळडा पंचायतीक आयज सरपंच जाला ताका मना काळजांतल्यान म्हाज्या तर्फेन संदीप भाईच्या तर्फेन तांकां कॉंग्रेच्युलेशन्स म्हणटा. तशेंच आमची पयलींची सरपंच नीता कांदोलकर ती म्हणजे आमच्याकून सिनियर जिल्हा पंचायत मेंबरूय म्हणून काम केलां. तिणें म्हणजे ताका एक्सपिरियन्सूय भरपूर आशिल्लें आनी तिणें तेंचो जो कार्यकाल आशिल्लो तेंच्यांनी युनायटेडली सगळे कामां आमच्या पंचायतीक कितें कितें लागतली ती करताली. ह्युमन डेव्हलपमेंट जावं ते मेडिकल कॅम्प्स आसूं हे सगळे हितून ती सदांच एक फुडाकार घेताली आनी आमी त्या पर्यंत ती म्हणजे कामां करताले. आयज मिनोलेटान हो चार्ज घेतलेलो आसा. हांव ताका ऑल द बेस्ट म्हणटा. आनी आमचो सपोर्ट आमचे सगळ्यांनी सांगला तशें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर तेंच्या अंडर आमी सगळे काम करता. हांव ताका तेंचे विजन भरपूर आसात. तो तेजी फूल एंटायर टीम आसा तेंचें विजन आसाच. पूण हांव तेंचें जें विजन आसा आपल्या पंचायतीन कितें डेव्हलपमेंट करपाक आपल्या लोकांक लागून कितें काम करपाक तितून तांकां म्हणजे 100% तांकां म्हाजो साथ आसतलो. म्हाज्या जिल्हा पंचायत मेंबर संदीप भाईचो तांकां साथ आसतलो. सरकार म्हणून तांकां साथ आसतलो. सो आमी एकूच काम आयच्यान म्हणजे करपाचें की आमच्या लोकांक लागून सांगोळडेच्या ज्यो गजाली आमचे कडेन बऱ्यो घडोवन हाडूंक जाता ह्यो बऱ्यो गजाली डेव्हलपमेंट जावं ह्युमन डेव्हलपमेंट जावं हे आमी युनायटेडली फुडें व्हरया. हांव संदीप भाई आमची पुराय टीम सांगोळडा पंचायत आमी एकठांय जावन म्हणजे जी कामां फुडें उरल्या ती आमी फुडें व्हरतले. तशेंच आमचे सगळे हांगा तेंचे वेल विशर्स आयिल्ले आसा, सपोर्टूच आयिल्ले आसा. तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. मिनोलेटानूय तांकां सांगलें की तुमच्या आशिर्वादा बगैर कांयच जावंक शकना. म्हणजे आमी सगळे हांगा आयिल्ले तुमच्या आशिर्वादाक लागून. सो ते वेल विशर आयज सगळ्यांना आयिल्ले आसा विश करूंक. तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. आनी युनायटेडली आमची सांगोळडा पंचायतींची जी कामां उरल्या जी कामां येतलीं ही एकठांय जावन फुडें व्हरया अशें तुमकां सगळ्यांक सांगता. म्हजी 2 उतरां काबार करता आनी अनेकदां म्हणजे 2 उतरां काबार करच्या पयलीं हांव ऑल द बेस्ट म्हणटा मिनोलेटाक सरपंचाक. आमची आदली सरपंच नीता तेंची पुराय टीम तेंचो सगळो पंचायत स्टाफ
कित्याक आमी नवी पंचायत घर हे आमी आमच्या हितून घेतलेलें आसा. हे पोन्ने पंचायत घर हांगा म्हणजे त्रास जाताले ग्रामसभा घेवपाक आनी कितें हें आमी फुडलें सुद्दां हेंचें जें हें आसा बेगींतल्या बेगीन आमी कंप्लीट करपाक आमी ट्राय करतले. देव बरें करूं. गुड आफ्टरनून. पयलें हांव वेलकम करता आमचो सर केदार नायक येयला आनी ZP मेंबर सर संदीप बांदोडकर, आमचे पंचायत मेंबर्स आहात हांगा नीलकंठ नायक, नीता कांदोळकर आनी उल्हास मोरजकर, म्हाजे पंचायत स्टाफ हा, म्हाजे सेक्रेटरी हा, गांवचे आहात, तुमी मिडिया, वेलकम एवरीवन. आनी आमची पंचायत आहा ती केदार सराची पंचायत. I declare it today. I would like to say thank you to sir and Kedar and sir Sandeep also for all their efforts and all their support. A big thank you to, I have a long list of thank yous. So a big thank you to my panchayat members for having elected me. And I feel proud to be the Sarpanch, to say I am the Sarpanch today of Sangolda Panchayat. And also I would like to thank my people of Maidegus. Without them I would not be standing here today. My family, my friends, everyone, my well-wishers, whoever have supported me for all their love and blessings. And also not to forget my husband Washington. Without him I would never be here today in this position. Thank you.